Yadnika Kyokatung, Amigayan Korea, Gayanat song A29. A29. Sorvis poraccia mondira Anondan bitur suruya Diso aizo amchi purbizo Novegit rutsun gamuya Surak ceta leyedai guru Sonto sanula suruya Koshin borong nam chikarza Devak murvik moima Nirontori Diuya Alleluia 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Aistevanam kadilya disa, bagi vontale shacha. Yod misat sokot kotian guru Sumuya vedi muka Ekalis monachi sal sukli Devachi atuya uka O Lord Bapa kami puta Anik povitatnya Soja sasra sasra Hallelujah, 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 hallelujah. सगल्यांक देवान बरो दीस दिवं. आयज आमची परब आनी हे परबे निमतान आमच्या आस्काऱ्याचे विनवणेन सगळ्या कोळंगोटकारां खातीर आमी मागता. ह्या आस्काऱ्याचे मजतीन आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालचो. आयज जल्माचो दीस पाळटात जोकीम फेर्नांडीस, Maria Angelica Fernandez, João Paulo Silveira, Tylen Ace de Souza, Alexander Rodriguez, Maria Francisca Rodriguez. हांच्या जिविता खातीर देवा कारगां दिवया आनी देवाची जायतीं बेसांवां तांचेर मागून घेवया. तशेंच आमचो भाव डेनियल मातायस बॅप्टिस्टा खोबरावाड्यांतलो कालच्या दिसा काळजाचो आताक येवन देरेफेन सोंपला. ताची गोरकान कामन बॅप्टिस्टा युकरिस्टीक मिनिस्टर, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी युकरिस्टीक मिनिस्टर. ह्या आमच्या बाबाक सुर्गींचें सूख मागुया आनी तांचे फामिलीक देवान बुजवून दिवंक ह्या मिसांत आमी मागचें. बाबाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एको तुमचेय सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. बाबा भयणीनो, आयज फेस्ताचें मीस. आमच्या आस्काऱ्याची परब. पूण आयज इगोजेंत लोक ना. आयज इगोजेंत एकूच मीस.
पूण फाटलीं फेस्तां जाल्यान तेन्ना हांव नोको कितलीं जाणां फेस्ताच्या मिसाक येयल्यान तीं चडशे जाण जे देवाचें उतर पुरगोटूंक येवपी म्हणटाले फेस्तां कोण ना मरे पयल्या मिसाक लोक सुबेज पूण आयज आमी सगळीं गोणगोटकारां एकाच मिसान वांटो घेता घरांतूच रावन ह्या मिसांतल्यान आमी देवाक दिनवासता आनी आमच्या आस्काऱ्या खातीर देवाक आर्गां दिता तुमी म्हजे गोवाय बागेवन आलेश तुका आनी म्हाका देख जेजूचो गोवाय सांग थोडोसो वेळ ओगीच रावन जेजूचो गोवाय जावंक हांव चुकला आमच्या आस्काऱ्याच्या पावलांनी चलूंक हांव विसरला गरीब दुर्बळ कसो जिवंक हांव फाटीं रावला बोगसोणें मागुया हांव पातकी सूर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता सूर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन.
चिकाक लुटकून तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आज्ञा सांगाती मोहिमा देवा गुण सुर्गी मोहिमा देवा बापाची मोहिमा देवा गुण सुर्गी मोहिमा देवा Jesu Christa, eklots tu povi. मोहिमा देवा गुण सुर्गी मोहिमा देवा Eklos tu ishu, eklos tu put mistru. मोहिमा देवा गुण सुर्गी मोहिमा देवा आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, जो कोण तुजो आनी पेल्याचो मोग कोत्ता तो सगळ्यो तुज्यो आज्ञा पाळटा म्हूण तुज्या पुतान आमकां शिकयलां. तर बागेवंत आलेशाची देख घेवन माये मोगाच्या कोरण्यांनी आमचें जिवीत भरूंक आनी तुज्या राजान तुवें तयार केल्लें सूख भोगूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक फावो कर. आमच्या समयांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतान राजवो चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जाणवायेच्या पुस्तका वेले वाचो. सगळ्या वस्तूचो सांबाळ करपी तुजे भायर आनीक दुसरो देव ना. तुवें नीत करूंक नाय म्हूण दुसऱ्या खंयच्या सेवाक तुवें हिशोब दिवची गरज ना. तुजे नितीच्या मुळाक आसा घोटाय. तूं सर्वा सोक्ताचेर रायपण चलयताय ते तूं सर्वाताय दुलोप बळो करता. तुजें सोरपदवेदारपण मानून तूं तुजें बोल दाखयताय. तुका वळखून घेयना तांची उर्मोटाय तूं तांच्या तोंडार मारताय. पूण तुका इतले बोल आसून तूं दुलोबायेन न्हीद कोत्ताय. भरपूर मधुरायेन तूं आमकां चलयताय. तुका खुशी आसल्यार पुरो, जाय तें करूंक तुका पदवी आसा. अशें करून प्रमाणीक मनीस पेल्याताय कसो मनशाकूल जावचो हें तुवें तुजे पोरचेक शिकयलाय. आनी पातक केल्यार पातकाची कोत तूं दिताय म्हूण तुज्या भुरग्याक तुवें बोरवोसो दिलोय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब गावून जातलो हे पोरी. तूं सायबा तुलो आनी कोण वालो. सगळीं म्हणुया. तूं सायबा तुलो आनी कोण वालो. कितलो म्हूण तूं दुलोप सायबा, कोणूय उलो मारी जाल्यार माई मोगान ताका पावताय. तुज्या मागण्या कांदी सायबा, उलो मोची विनंतीचो आयकून तुगे सोर्वेस बोरा. म्हणुया. तूं सायबा दुलो आनी कोण वालो. तुका नोमान करच्याक सायबा सगळीं राष्ट्रां येतलीं आतां तुज्या नांवाक भोवमान दितलीं. कित्याक तूं तो सर्वेस्परा तुज्यो पोरण्यो जापाच्यो तुजी बोगोर आनीक दिवना. म्हणुया.
saiba dulom ani konvalom. Saiba tu dio kakotitso rokro samchi sulunena mai mogan viswas tuja kalsan makapole korचुरचुरे तुझ्या बोलान कोटकोर माका चाकोनीच्या पुताक निवार. म्हणूया तू सायबा धुलो आणि कोणवालो. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटये वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आत्मो आमचे वसोकतायेच्या आदाराक येता. तर फावो ते भाशेन कितें मागचें तें आमी नोकळो देखून उतरांनी उचारूंक जायनान तसले हासकार सुस्कार सोडून आत्मो आमचे खातीर आपुणूच विनोद करता. काळजां तपासून वळखता तो देव आत्मो कितें मागता तें बरें जाणा. कित्याक देवाचे खोशे प्रमाणे तो पवित्र केल्ल्या पासत विनंती करता. देवाचें उतर हें. देवाचे वोड कर. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. देवाचे उतर आयकतात ती. ताची कोशी बालटाती. ती सुभागी. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असू. तुमची सोवी आसू. लुका प्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून फारिजेवांक सांगलें, कोण एकलो गिरेस्त मनीस आसलो. तो तांबडी आनी नाजूक सवणी आंगोसरां न्हेसतालो आनी दिसाच्या दिसा व्हड्या दोबाज्यान बरीं बरीं जेवणां करीत आसलो. आनी लाजार नांवाचो एक भिकारी सगळोच सवनांनी भरोवन ताच्या दारवट्याशी पडलेलो आसतालो. गिरेस्ताच्या मेजावेलें पडटा तें खावन आपलें पोट भरूंक तो आशेतालो. सुणीन एकून येवन ताची चोवणां लेवतालीं. मागीर जालें तें तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका अब्रामाच्या गोपान व्हरून दवरलो. तो गिरेस्तूय मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो. हेमकोणांत आटे विटे भोगता आसतना आपले दोळे उबारून अब्रामाक आनी ताच्या गोपांत आसलेल्या लाजाराक ताणें पयस देखले आनी अशी बोब मारली, अब्राम बापा, म्हजे चुरचुरे दवर. आनी आपल्या बोटाची थिंपी उदकान बुडोवन
म्हजी जीब थोंडावंक लाजारसाक धाड, कित्याक ह्या उज्यांत हांव बारी वळवळटां. आनी आब्रामान म्हणलें, पुता म्हज्या, तुज्या जिवितांत जितलें तुवें सूख भोगलें तितलें लाजारान दूख सोंसलें म्हूण उगडास कर. म्हणटच आतां ताका बुजवण मेळटा आनी तूं दोगदोगताय. तितलेंच न्हय, कोण आंगातान तुमचेशी वचूंक सोदीत जाल्यार ताच्यान जायना. न्हय म्हूण थंय तावन आंगाय येवंक जायना, कित्याक आमचे आनी तुमचे मदें मोट्टें व्हडलें पाताळ थिरायिल्लें आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान्ये वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, आयज आमच्या आस्काऱ्याची पोरो. आमचो आस्कारी बागयोन तालेस आनी ताचें पिक्चर पळयतना ताच्या हातांत आमकां कोट्टी दिसता. आमचो आस्कारी भिकारी. हांव सिमनारींत आसलो आनी आमच्याय गांवांत केपें फेस्त आसलें. आमी जाणा, फेस्त म्हणटच भिकारी आसता. सोयरीं येतात तशे भिकारी येतात दारार. आमचें जेवण जाल्लें, सगळोच घामान बुडलोलो. केंकी घेवन लोंगडोत लोंगडोत एकलो भिकारी आमच्या दारान येयलो. आनी भिकारी दारान येतूच रोखडेच आमी पयशे घालूंक वयता. हांव पयशे हाडूंक गेलो दिवपाक. मुझे पैसा नहीं चाहिए, पयशे नाकाय म्हणूं लागलो. जेवण जाय, म्हाका मातशें बाजारां व्हर, बाजार में जाने का है. आनी हांव सिमनारीस. तेन्ना आमच्या घरांतूय मोटोर बिटोर तसलें कांय ना, सायकल आसली. बरें, बाजारांत पावोंक जायो, बसयलो सायकलीर आनी बाजारांत व्हेलो. वाटेर म्हणोंक लागलो, इधर दारू का दुकान किधर है. म्हाका लोक वळखता, म्हज्यान गादयेर वसोंक जायना. हांव थंय सकयल वयर रावलो रस्त्यार, इधर है. देंवलो, लोंगडोत लोंगडोत गादयेर गेलो. कितें पियेलो हांव नको, पूण येता आसतना पेप्सी घेवन येयलो. आनी म्हाका म्हणोंक लागलो, ये तेरे लिए. सकाळीं सावन भीक मागोन पयशे गेल्यात आनी आतां त्याच पयशांचे ड्रिंक्स घेवन म्हाका दिता. घेवंक आत मातशें फाटीं फुडें जालें. पियेलो. पूण आयज पाद्री जावन हांव जायते कडेन जायतें कितें पियेलां. पूण त्या भिकाऱ्याच्या हातांतलें घेवन पियेल्लो तें चड गोड, तें चड व्हड, तें आजुनूय हांव विसरोंक ना. दुसरीं कोणें कोणें कितें कितें दिलां तें खबर ना. But that beggar gave me the drinks that still I cherish. भाऊ भयणांनो, तुमच्याय जिवितांत असले भिकारी जायते मेळटात. थोडे आपणा लागीं आसा ते वगडावून भिकारी जाल्यात. थोड्यांक दुसऱ्यांनी भिकारी केल्यात, चोरून फोटोवन नागोवन तांकां रस्त्यार घातल्यात. आयज कोवीड-19 एपिडा येयल्या आनी एपिडेक लागून
जायते भीक मागोंक पावल्यात, दुडूनांत. कोण एकलो मायग्रंट म्हणटालो, आपूण सदां काम करीत येयलां, पूण हें दुयेंस येयलां देखून मैंने पहली बार भीक मागने का काम किया. काम ना देखून भीक मागोंक पावलो हे पिडेक लागून. आमचो आस्कारी भिकारी, पूण बागेवन भिकारी. गिरेस्त मनीस दुबळ्यांक दिता समजो येता, पूण एक भिकारी भिकाऱ्याक दिता हें बागेवनपण. आनी देखून तो बागेवंत. एक भिकारी दुसऱ्या भिकाऱ्याक दिता. देखून आयज ताची देख घेवन जेजूचे गोवाय दिवंक आमकां देवाचो उलो. देखून पयली वस्त भिकारी जा. सगळ्यांक आमकां आपोवणें भिकारी जावचें. फादर, तूं आनी आमकां भीक मागोंक लायता? भिकारी जा देवा मुखार. खरें म्हळ्यार देवा मुखार आमी सगळीं भिकारी. आनी जेन्ना देवा मुखार तूं भिकारी जाता तेन्नाय दुसऱ्यांक भीक घालूंक तुजे हात सदोळ जातात. कित्याक देवा मुखार भिकारी हें मानून घेता की हें सगळें म्हाका देवान दिलां. जॉन चॅप्टर 3:27 देवान दिल्या बगर कोणाक कांयच मेळना. म्हणटच देवान दिलां दिवंक. आयच्या शुभ वर्तमानांतलो तो गिरेज दिवंक नकळो, देखून नितीक सांपडलो. म्हणटच देवा मुखार ग्रेस जावप म्हणजे देव सगळें दिता म्हूण स्वत मानप आनी देवाचेर पातयेवन जेवप. एका भिकाऱ्याक पळयात, तो देवाचो उगडास कोत्ताच. हिंदू दिश्टी पडल्यार परमेश्वर तेरा भला करूं म्हणटा. क्रिस्तांव दिश्टी पडल्यार जेजू तुजेर आशिर्वाद घालूं म्हणटा. मुस्लीम दिश्टी पडल्यार अल्लाचें नांव घेता. म्हणटच देवा मुखार गरीब जावप म्हणजे देवाचो दीस रात उगडास करप. खुशे मनान गरीब ती सुभागी हाची समजणी देवाचेर पातयेवन जिये. दुसऱ्यांक दिवंक भिकारी जा. भिकारी जा पूण दुसऱ्यांक दिवंक पागेवन तालेशा भाशेन. ताणें गिरेस्तकाय सोडली. भिकारी जालो दुसऱ्यांक दिवंक, न्हय दुसऱ्यांक कडलें घेवंक. आनी देखून प्रोवर्ब 19:27 अशें म्हणटा, गरिबांक दिता तो देवाक उश्णें दिता. आनी देवाक तर तुवें रीण कशें उश्णें कशें दिलें, देव तुका दितलोच. देखून भिकारी जा दुसऱ्यांक दिवंक. आनी जेन्ना आमी दुसऱ्यांक दिता तेन्ना आमी ग्रेस जाता. तूं दी आनी देव तुका दितलो अशें म्हणटात. तूं दुसऱ्यांक चिमटी मारून दिता, देव तुका मूठ मारून दिता. तूं दुसऱ्यांक मूठ मारून दिता, देव तुका पोसो भरून दिता. आनी तूं जेन्ना दुसऱ्यांक पोसो भरून दिता, देव तुका मुठी भरून दिता. असलो देव आमचो. म्हणटच भिकारी जा दुसऱ्यांक दिवंक.
ग्रेस जावन गरीब जालो. ही चूज ताणें आपलें आपोवणें कशें विंचून घेतलें दुबळो जावं. भाग्योन पावलो कोरिंतकारांक बरोवन म्हणटात 2 Corinthians 8:9 जेजू ग्रेस जावन गरीब जालो आमकां गिरेस करूंक. भाग्योन पावलो म्हणटा जेजू ग्रेस जावन गरीब जालो तुका गिरेस करूंक. आनी म्हाका दिसता भाग्योन तालेसूय हेंच ताणें आपणायलें. ग्रेस फामिलींतलो ग्रेस जावन गरीब जालो तुका गिरेस करूंक. म्हणटच तुजे लागीं गिरेस्तकाय आहा जाल्यार व्हडपण नाका. तुजे लागीं गिरेस्तकाय आहा जाल्यार चड पदवी नाका. देव धांवडायतलो. पदवेदारांक देव धांवडायता. गिरेस्तकाय आसूं पूण ल्हानवीक जा. गिरेस्तकाय आसूं पूण काकूटसार जा. आनी जेन्ना तूं काकलूत दाखयतलो देवूय तुजी काकलूत करतलो. बी मर्सिफूल एंड गॉड वील हॅव मर्सी ऑन यू. थोडी म्हणटली फादर आमचे लागीं कांय ना आमी गरीब आमी आनी कितें दिवं. धंदो बंद पयशे बंद गॅस्ट बंद. Acts of the Apostles chapter 3:6 आमकां पेद्रूची खबर मेळटा. तोवूय वयतालो मंदिरांत. ताका भिकारी मेळ्ळो आनी भिकाऱ्यान ताचे कडेन कितें तरी दोळ्यांनी मागल्या भाशेन जालें. आनी भाग्योन पेद्रू म्हणटा आमचे लागीं तुका दिवंक भांगार ना आनी रुपये ना पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें जेजूच्या नांवान सांगता उठ. म्हाका दिसता सगल्या लागीं आमचे लागीं जेजू आसा. आनी देखून जेजू तो तुजे लागीं आसा तो दी गोवाय जा. गिव विटनेस टू क्रायस्ट. भिकारी आसा जेजू खातीर. तो भिकारी जालो जेजू खातीर. आमचो गोंयचो आस्कारी जुजेवाज भिकारी जालो जेजू खातीर देवाच्या राजा खातीर. देखून क्रिस्ता खातीर जेन्ना तूं भिकारी जाता तेन्ना तुका जाय तें सोंसचें पडटा. भीक मागतना इन्सल्ट घेवचे पडटात. भीक मागता आसतना तुका लोक धांवडायता. भीक मागता आसतना लोक तुका कितें कितें म्हणटात. भीक मागूंक लज दिसता. एक पावटी कांय मेळना जाल्यार भिकाऱ्यान उपाशी न्हिदचें पडटा. हे सगळे त्रास हे सगळे कोस ते तुका आनी म्हाका ह्या दिसांनी आसात. कांय ना. कोणा कडेन मागूं कितें मागूं खंय वचो कोण दितलो. आमचो भिस्म म्हणटालो एक खंय तारवटी येयलो बायल खंय घर सोडून गेली भियोन कोरोना वायरसाक लागून. ताची परिस्थिती अनवॉन्टेड. सो आय एम नॉट वॉन्टेड इन द फॅमिली. भिकारी कोणाक नाका. गेट आवट. म्हणटच आयज कोरोना वायरस पिडेक सांपडलेलोय भिकारी. तो कोणाक नाका. आनी भाग्यवंत मनीस असल्यांक आतलायतात. भाग्यवंत मनीस असल्यांक वेंगयतात. भाग्यवंत मनीस तसल्यांची चाकरी करतात.
डॉक्टर एडवीन सगळे वळखतात. पूण ताणें कोणाक धांवडावंक ना. ताणें ह्या भिकाऱ्यांची सेवा केली. पूण आपुणूय तितून खूब पडलो. पूण म्हज्या मनान हो भाग्यवंत. भियोंक ना हात लावंक, भियोंक ना सेवा करूंक, पळोवन वचोंक ना देरां बंद करूंक. आय एम अ डॉक्टर, आय एम देर टू सर्व यू. हें भाग्यवंतपण. आनी म्हाका दिसता ही गोवायकी देव आमकां सगळ्यांक आयज परबे दिसा जिवंक उलो मारता. म्हणटात भिकाऱ्याक भिकाऱ्याची नसाय. म्हणजे एका भिकाऱ्याक दुसऱ्या भिकाऱ्याचें पडना. पूण हो भिकारी वेगळो. तुका चड भीक पडल्यार तो हुशार. तुजें पोट भरल्यार तो हुशार. हांव नको कोळंगूटकारां मदें कितली नसाय आहा ती हांव नको. तुका गॅस मेळ्ळे म्हाका गॅस मेळोंक ना नसाय. तुका भाडें मेळ्ळें म्हाका भाडें मेळोंक ना कुडनाटकाय. पूण हो तर तुजो आस्कारी. तुवें म्हणूंक जाय सायबा तेका दिलें म्हाकाय दी आं. तेका दिलें फुडें तेका चड गरजेचें. म्हणटच हो आस्कारी सदांच दुसऱ्यांचें चिंतपी. दुसऱ्यांक भीक पडली जाल्यार आपूण हुशार जावपी. देखून जेन्ना दुसऱ्यांक भीक पडटा, दुसऱ्यांचें पोट भरता, तूं खुशाल जा. आयच्या पयल्या वाचपांत देवाचे थोडे गूण मेळटात. देव दयाळ, देव काकुटसार. तूं सायबा सगळो दुलोभ, तूं मधूर. आनी देखून भाग्यवंत आलिशा सवें ह्योय गूण दिसतात. दयाळ, मोवाळ, उदार. सगळें तुज्या हातांत आसा. आनी एका भिकाऱ्याच्या हातांत पळय कितें आसता तें सगळें ताचेंच. पूण ताचें आसतनाय ताणें वांटलें. भिकाऱ्याशी गेल्या उपरांत तो सदांच मागताच. देवा लागीं मागता. तूं भीक घाल तो म्हणटा देव तुजें कल्याण करूं, देव तुजें बरें करूं. तुजे खातीर तो देवा लागीं मागता. आनी आयचें दुसरें वाचप म्हणटा तुज्या काळजांतले आस्कार सुस्कार देव आयकता. तूं मागणें करूंक नको तेन्ना पवित्र आत्मो तुज्या आदाराक येता. आनी देखून जेन्ना भिकाऱ्याक तूं दान घालता तो तुजे पासत मागता. कोळंगोटी बेट कोत्ता आसतना एके बायलेन म्हाका 5,000 दिले. फादर हांवें म्हळें कित्याक? ना हे इगोजे. म्हजी धूव फेस्ताक येयल्ली पोरूं. आनी फेस्ताक येवन तेणी भाग्यवंत आलिशाचे मजतीन देवा लागीं मागलें भुरगें. शी इज कन्सिव्ड. आनी ह्या भुरग्याचें देणें देवळां देखून दिनवाशी काळजान उपकारी मनान हें दान दिता. मागपी तो आमचे खातीर विनोती कोत्ता. आयच्या शुभ वर्तमानांत गिरेस्त आसा, गरीब आसा. गिरेस्ताक गरीब दिसना. आनी लाजारस म्हणगे गॉड इज माय हेल्पर. देव म्हजो आदार. गिरेस्ताक जरी गरीब दिसना देवाक सदांच गरीब दिसता. आनी आमचो पाप साहेब म्हणटा गरीब म्हणटा भिकारी म्हणटा इगोजेंत
treasure. They are treasures. कित्याक तांच्या रुपान तुका देव मेळटा. They are the face of Christ. आणि मदर ट्रिजा म्हणटाली, the hand that helps others is more holier than the lips that pray. जे हात दुसऱ्यां सोबे उदार जातात ते भाग्यवंत हात, पवित्र हात. वोंटांनी मागणें कोत्तात त्या वोंटांहून. There's a nice saying, I conclude with that. To live with Jesus is to live with poor. And to live with poor is to live with Jesus. To live with Jesus is to live with poor. And to live with poor is to live with Jesus. देखून आमचो आस्कारी भिकाऱ्यामध्ये रावंक ना. हांव म्हणटलो, he lived with Jesus. Amen. उभी रावया. सत मानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुदाक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो. आंकवारी मोरी ताईन सोलमलो. कोंस पाताकाव ताणें कोस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निगिपिलो. तो मेल्ल्या मदीं देंवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गात चडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तांणी जिवांनी मेल्यांची मनशिबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, काथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. थोडोसो वेळ ओगीच रावन आमच्यो गरजो देवा मुखार घालुया. पाप साहेबा पासत, बिस्मा पासत, पाद्री माद्री पासत मागुया. भाग्यवंतपणाचें आपोवणें ताणें विंचून काडूंक आनी जेजूचे नीज गोवाय जावंक मागुया. आमच्या सरकारा पासत मागुया. ह्या दिसांनी सगळीं आमी सरकाराचेर एके भाशेन तिडलेलीं आसा. जाय तो लोक कितें कितें उलयत आसा. हो लोकांचो उलो आयकूंक, गोंयकारांक कितें बरें तें विंचून काडूंक आमच्या सरकाराक देवाचो आदार आनी पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया, जाणवाय मागुया. कोरोना व्हायरस पिडीक सांपडलेले आयज भिकाऱ्या भाशेन जाल्यात. तांचो उगडास करुया. आनी भाग्यवंत आलेज पिडा पयस करपी ताचे मजतीन तांकां पिडींतले बरें कर म्हूण मागुया. आमचे दर एके फामिली पासत मागुया. आस्काऱ्याची देख घेवन दुसऱ्यांक दिवपी, दुसऱ्यांचें चिंतपी, भाग्यवंत जावपी आमचे घोराबे कर म्हूण मागचें. जावन एकल्यान आपली गरज जेजू मुखार घालची. डेनियल मतेस बॅप्टिस्टा हो कालच्या दिसा सोंपून गेला. ताकाय सुर्गींचें राज मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमचे मागणे आयकून घे. बो दयाळ बापा,
दोलडिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. Poor man cried and God heard him. तुजे मुखार आमी सगळीं गरीब. आमचो हो उलो आयक आनी जें आमी तुजे लागीं मागलां तें आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. गायन करूया. C8. Kori bokil Taka naka bolidana Zai beliaci doya priti Mogal bapa manutuge Mogal kili betoni Mogal bapa manutuge Mogal kili Mogal bapa manutuge Mogan kili betoni Mogal bapa manutuge Mogan kili betoni Bapa mana bangarupe Zai priti mo wadulolo Taka naka poisha iba Zai dubliaco kielo usko Mogal bapa manutuge Mogan kili betoni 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 म्हज्या भाव भयणांनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें इंसाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमची आनी आख्खी पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्गींच्या बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताचो अप्रमीत मोग भोक्तीपणी आमी समरमता. तातूंत वांटो घेवन तुज्या भोगता वरीं तुज्या आनी पेल्याच्या मोगान दिसान दीस वाडोवंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर कार्य आनी सर्वतायेन जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ सगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोळान सुफोळ कोत्ताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Dolbaraco sorvespor tu. Surgani sohosat, bolla tucia voi baba. Surgani
संसार बोलला तुझ्या वैभवान ओ स्वर्गी तुका सोय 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 ओ स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय सोय ओ स्वर्गी तुका सोय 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 ओ स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच खुशेन कस मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची कास, नव्यानी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेजाक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोतेलें. हें म्हज्या उगडासा करात. Bavard that's so good, pour go to yeah. Gesù melo, Gesù ci sala, Gesù novia nietolo. Gesù melo, Gesù ci sala, Gesù novia nietolo. Gesù novia nietolo. Gesù novia nietolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावकलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळ्या योजनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरा डेनियल बॅप्टिस्ताची काकलूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्रस्थाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन आहा. पुनर्जन्मपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसडीत मुखामोड पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज जल्माचो दीस पाळटा तांचो उगडास करचो. पिडेंत आसात तांचे पासत मागचें. भिकाऱ्यांक पाचोय उगडास करचो आनी खुशे मनान गरीब जावं कृपा मागची. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पुती बागयोन सुसे, बागयोन दोन दुता, बागयोन तालेज आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याची सुरवी त्याची सुसंगता त्याची सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवीदार बापा सर्वंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना देवाच्या उतरांत अशी एक ओळ मेळटा सायबा म्हाका गिरेस्त काय नाका हांव घोडी तुका विसरत आनी म्हाका दुर्बळूय करनाका घोडी हांव लॉजीन पडत म्हाका फकत म्हजो दिसपटो गिरायज दी जेजून शिकयल्या मागण्यांत आमचो दिसपटो गिरायज आमकां सदां दी म्हूण मागुया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तुजी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणी पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परास वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान अंतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सूर पातकांतली सुटय आनी सूर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाची दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजो चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन सुमयांची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसा तुमचे सगळे आसूं फामिलीचें फेस्त आमचें आयज एक फामील कशी आमी एकठांय आसा एकामेकाक जेजूची शांती दिवया देवाचे शेली संसाराचे पाप काटोरी आमची काकूत कोण आमची काकूत कोण देवाचे शेली संसाराचे पाप काटोली आमची काकलूत कोण आमची काकलूत कोण देवाची शेली संसाराचे पाप काटोली आमकां शांती दी आमकां शांती दी हो आसा जेजू गिरेस्त जावन गरीब जालो आनी ह्या वेळार उंड्या रुपांत आनी ओत्मीक रुपांत आमच्या काळजांत येता ताका गोवाय दितेनी सगळीं आमी सुभागी सोम्या तर म्हजी भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली गायन करूया D37 D37 सोनीच्या राजान केलें जेवण व्हडल्या फेस्ताचे राजकुराच्या लग्नाचे
सोडीच्या राजान केलें जेवण व्हडल्या फेस्ताचे राजकुराच्या लग्नाचे आंगोस्तान घालून नवी राजाच्या जेवणाक सोगलीं बसूया दादोसपणी बसूया दादोसपणी आंगोस्तान घालून नवी राजाच्या जेवणाक सोगलीं बसूया दादोसपणी बसूया दादोसपणी भिकारी रस्त्या वयले कोटे तोटे बिडेतले बादशायान आपोन हाडले भिकारी रस्त्या वयले कोटे तोटे बिडेतले बादशायान आपोन हाडले आंगोस्तान घालून नवी राजाच्या जेवणाक सोगलीं बसूया दादोसपणी बसूया दादोसपणी आंगोस्तान घालून नवी राजाच्या जेवणाक सोगलीं बसूया दादोसपणी बसूया दादोसपणी. उत्मीक रुपान जेजू काळजान घेवंक मागणें. मोगडा जेजू, तूं पवित्र संस्कारांत आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. हांव तुजो मोग कोत्तां जेजू. आयज आमच्या आस्काऱ्याची बागयोंत आलेशाची परब आनी ह्या परबे दिसा आमी सगळीं तुका काळजान घेवंक रावता. पूण आयज आमच्यांनी तुका उंड्या रुपान घेवंक जायना. कितलेशेच दीस जाले आमी तुका घेवंक आशेता. तर ह्या वेळार उत्मीक रुपान आमच्या काळजांत यो जेजू. म्हजो आत्मो तुका बुकेला, म्हजो आत्मो तुका तानेला. म्हज्या काळजान बिराड कर जेजू. तूं आयलो म्हूण स्वत मानता आनी तुका काळजान तावन आर्गां आनी मोहिमा दिता. म्हज्या सांगाता सदांच राव आनी म्हज्या काळजान बिराड कर. म्हाका तुजे सोशिल्लो पयस सरूंक निर्मी नाका आनी आमचे वेली ही दुयेंस पिडा बेगीनूच पयस कर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, भोव पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला देखून तुका आमी काळजान तावन दिनवासता. आनी जशें बागयोंत आलेशान थांबोन आसतना तुजी भोक्ती केली, भिकारी जावन दुसऱ्यांची सेवा केली, तशेंच आमच्याय भावां भयणांचे चाकरेंत आमचें जिवीत खर्चूंक आनी अशी काळजान तावन तुजी खरी भोक्ती करूंक आमकांय कृपा दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमेन. आयज चड एनावन्समेंट नात. आयज फकत परबी. तुमी सगळीं घरा आसात म्हूण हांव जाणा. आनी आयज लॉकडावन, बाजारानूय कांयच मेळना. म्हाका दिसता आयचो दीस इतिहासीक दीस. असलो दीस आनी कोणाक निर्मी नाका. व्हडलें फेस्त आमचें, पूण आमकां इगोर्जेंत येवंक मेळना. पूण ह्या वेळार तुमकां सगळ्यांक आमच्या मनान धरून तुमचे खातीर आमी मागलां. गोंयांत ही पिडा वाडत आसा. आमच्या आस्काऱ्यान आमकां राखची, सांबाळची हें आमचें मागणें. दुयेंस पिडा पयस करपी आमचो आस्कारी, ताका फुडें घालून आमचे वेली सगळी पिडा पयस जावंक मागचें. म्हज्या नांवान हांगासर आमचे मदें आसलेले याज्ञीक भाव फादर ग्रेगरी, फादर रॉयल, फादर युक्रिस्ट, फादर मार्सेलीन, तशेंच आमची माद्री भयणी आसात हांगासर कालांगूट, आनी तशेंच सगळे फिगोजगारांच्या नांवान तुमकां आमी खुशाल बरीत परब आवडयता. देवान आमकां आपल्या देण्यांनी भरची आनी बेगीनूच आमकां इगोर्जेचीं दारां देवान उक्तीं करचीं.
हेंच आमचें मागणें, हीच आमची कळवणी, आनी कांय ना. आयज कोणाक हात दिवंक मेळना, कोणाक वीश करूंक मेळना, आयज कोणागेर वसोंक जायना. देखून हें सिट्युएशन आमी आसा तशें स्विकार करुया. आनी आमचो बिशप म्हणटालो न्यू टर्म फॉर दीस न्यू नॉर्मल. हें कितें तरी नवें पूण नॉर्मल, ते कन्सिडर इट एज अ नॉर्मल, न्यू नॉर्मल. नाल्यार बेश्टी टेंशन जाता, इट्स समथींग नॉट नॉर्मल, इट्स न्यू नॉर्मल. म्हणजे लेट्स फेस इट टुगेदर. आनी बेगीनूच देवान आमकां आमचे आदले दीस फावो करूंक आमी मागचे. ह्या वेळार आमी कोरोना व्हायरस पिडे खातीर ल्हान मागणें करुया. तुज्या घरांतूच रावून तूं मागणें कर. सर पदवेदार देवा, तुजे लागीं सगळें जाता, तुजे लागीं जायना तसलें कांयच ना. तुजें एका उतरान पिडा पयस जाता. तुवें हातूच दवरल्यार मनीस बरो जाता. ही नवी पिडा आख्ख्या संवसाराक फांकल्या. आमची काकलूत कर, आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां हे पिडेंतली निवार आनी संवसारांत आयिल्ली ही नवी पिडा तुजे पदवेन पयस कर. दुयेंत आसात तांकां बरीं कर. तांची सेवा चाकरी कोत्तात तांच्या सांगाता तूं राव. आनी आमकां सगळ्यांक तुज्या आसऱ्या खाला बाळगून दवर. आमेन. आशिर्वाद दिता. उबी रावया. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. बागेवन बेकारी आमचो आस्कारी ताच्या पावलांनी चलून जेजूचे गोवाय जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुम्ही मोचे गोवाय संसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमच्या सांगाता. संसार हो सोंपो पर्यंत तुम्ही मोचे गोवाय संसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमच्या सांगाता. संसार हो सोंपो पर्यंत सामान्याची होस्तोरी संसारी सुखा सोदताली. जेजून तिची तान वळखून आत्म्याची तान बागोयली. जेजूक दर्शन अनुभवून देवा पोताक वळखूंक पावली. जिवीत तिणें बदल्लें. जेजूची ही गोवाय जाली. समोर तिचो राकोंडा सावलो तो तारसुसाचो. जेजूच्या पाटलाव दारान पिडा पिडपण कोण दिवपाचो. कित्याक म्हाका पिडा पीड दिताय. आवाज आयकलो सोम्याचो. जेजू दर्शन अनुभवून जालो विदेशांत गोवाय ताचो. तुमी मोचे गोवाय संसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमच्या सांगाता. संसार हो सोंपो पर्यंत तुमी मोचे गोवाय संसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमच्या सांगाता. संसार हो सोंपो पर्यंत.
भाग्यवंत आलेस आमचे खातीर विनवती कर. क्रिस्तान वासाला ते आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बाबा, भाग्यवंत आलेस तुज्या भोगतान खालत्या आनी दुर्बळ जाल्ल्या जेजूचो मोगान पाटलाव केलो आनी शेवट पर्यंत तो ताका विस्वाशी रावलो. ह्या तुज्या देण्या खातीर आमी तुका आर्गां दिता आनी ताच्या आदारान आमच्या जोण एकल्याच्या पावण्याक विस्वाशी रावून तुवें आमकां जेजू उदेशी दाखोवन दिलाय आनी पवित्र आत्म्या वरवीं घडोवन हाडटाय. ते संपूर्ण एक आमकां पावय म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे ताय. आमेन. भाग्यवंत आलेसाचो आशिर्वाद दिता. Mogala Dubляncia Ascaria Bagivun Ales Mogala Dubляncia Ascaria Am patron tu kakela Bautu amcia akada Amso patron tu kakela Bautu amcia akada Tu uzvar Romaco Model nirmoljanco Tu uzvar Romaco Model nirmoljanco Cortu soda sabalamco Bogta sugli porcico Cortu soda sabalamco Bogta sugli porcico